Yes. सरान सांगलेले की आमकां हांगा खामो घालून दिता म्हणून आनी हांवें ताका जस्ट डिमांड केल्लो सर जाता जाल्यार मातसो कृष्ण पुजना पयलो घालून दी म्हणून आनी तेणें सांगलेल्या प्रमाणे आमकां उतर दिल्ल्या प्रमाणे तेणें खामो घालून दिल्लो आसा. आमी तेजे मना पासून आभार मानता आनी आयज आमकां कृष्ण पुजना हांगा ते आमकां पळोवंक मेळटा की लायट पेटलेली ह्या पयली. हांव सराक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. जशें गोकुळदास सरान आमचे सांगले की सरा कडेन आमी रिक्वेस्ट केली पोलाक लागून जो पोल आयज ऑलरेडी रेडी आसा आनी लीट जाल्लो आसा. सो तेज्या खातीर हांव सराक थँक्यू म्हणटा आनी आमची सगळीं कामां सर बरे बेगीन फुडें व्हरता. सो हेज्या फुडें आमचे फुडलीं कामां आहा तीवूय सरान बरे भशेन करून घेवची इतलेंच म्हणटा. थँक्यू वेरी मच. आयज एक ऑस्पिशियस डे कित्याक कृष्ण पुजन जावन विसर्जन जातलें आनी म्हाका सांगलो तेन्ना गोकुळदासान मागलो तेन्ना म्हाजे एक 4 आर्म पोल घाल म्हणून हांवें रोखडें रिक्वेस्ट केल्लें आनी आमकां 4 आर्म पोल आयलो. फकत पोल न्ही मागीर कनेक्शन दिवपा जाय आनी एनर्जायज करपा आशिल्लें. हांव देखून थँक्यू म्हणटा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक कित्याक ते आयले बेगीन आनी सगळें चॅक करून गायले म्हणून. हांव GTDC पासून थँक्यू म्हणटा कित्याक तेणें आमकां पोल बेगीन दिला. आतां हिंगा गणेश विसर्जन सायट एक्चुली आशिल्ली म्हूण लोक बसता ते बेंचीस पासून दिले आमी लोकांक बसपाक आनी सायन्सा पासून हांव केन्ना वयता तेन्ना ह्या सायडीन हांव चोयता कितले लोक बसतात आनी वारें खातात उडयतात गजाली करतात आनी तो फावटी लेट पासून आमचे भुरगे बसतात तो फावटी काडकां बसताले. ही लायट आहा तेन्ना सगळ्यांक बरें पडटा आनी इट ब्युटिफायज द प्लेस. सो हांव तुमकांय थँक्यू म्हणटा कित्याक तुमी म्हाका सांगला तुमी म्हाका फुडें काडून म्हाका चान्स दिलो तुमकां सर्व करपाक. देखून हांव तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे लोकांक म्हजे फाटीर आहात ते आनी म्हजे बरोबर आहात ते तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. Is it solar tank or how it is? This is not a solar electric. This is a normal electric connection. सगळ्यांक पयलीं हांव तुमच्या गणपती बाप्पा पांयां पडटा. गणपती बाप्पा मोरया, मंगलपती मोरया. म्हाजें नांव चंदन हटपडकर आनी हांव सगळ्यांक पयलीं आमच्या काल्लूच सर येयल्लो आतां ताका हांव चडान चड मोनाच्यान थँक्यू म्हणटा. कित्याक आयज तेणी ह्या आमच्या गणपतीच्या पांयार गणपती फुडल्यान एक बरो उजवाड घातलेलो आहा आनी सदांच काळोख आसतालो. ह्या गणपतीक हांवें 3 वर्सां जालीं बसयल्लो आमी. एक दीस कितें जालें सर वयतालो त्या वाटेनच्यान सर हांगा रावलो. सराक आमी सांगलें सर म्हटल्यार आमी गणपतीची हांगा पुजा चलता बारीक खूब लोक येता हांगा आरती करता आमकां हांगा लायट ना आमकां कितें तरी एक लायट दी. तशेंच आमचो गोकुळदास भाई आसा तेणी सांगलें सराक. त्याच प्रमाणे सरान आनी वगत करूं ना. एकूच फोन मारलो डिपार्टमेंटाक मारलो सोमतें डन केलें आनी आयज आमकां हो पोल घालून दिला आनी आयज हांगा उजवाड पडला गणपतीच्या तोंडा मुखार पांया कडेन आनी आमकां आयच्यान हांगा काळोख आसचो ना. तशेंच हांगा मंगळारा रातच्यो 8:30 आरती जाता. भटा सकट भटूय येता. तशेंच म्हयन्याच्यो संकेश्टी जाता. म्हयन्याच्यो सगळ्यो संकेश्टी जाता विनायकी जाता आनी डेली हांगा 9 ते 10 म्हटल्यार भट येता पुजा करूंक. हांवें दवरला ताका सदां हांगा कांयच गणपतीक कमी पडना पुजा जावपाक आनी कितें करपाक. आनी परतून एकदां हांव आमच्या सराक मनांतल्यान थँक्यू म्हणटा कित्याक हें व्हडलें काम. हें हांगा असलें काम केन्ना जावंक ना. म्हाका खूब जाणांनी सांगलें आमी अशें कोणाच्या फुड्यान गेले फोकस घाल हें घाल तें कोणीच करूंक ना काम. आयज ते गणपतीन आमच्या सराक फुडें काडून तेज्या हातीनसून एक काम बरें जाल्लेलें आहा हांगा. हें सदांच अशें हांगा आसतलें आनी ह्यान फुडें
गणपतीच्या आशिर्वादान आमच्या सराच्या हातीन बरी कामां व्हडली हांगा जावनी आनी सगळ्याक जावनी हांव थँक्यू म्हणटा.